हॅलो एवरीवन, आज आमी करूया वेज पुलाव, तो बी कुकरान. त्या खातीर कुकरान तेल घेतला इल्लें, भितूर 7-8 मिरयां घातला, एक दालचिनीचो कुडको घेतला, दोन भितूर बारीकशी स्टार फूल घालप, आनी एक मिडियम सायजाचो कांदो हांवें उबो शिनून घेतला. तो आतां बरो फ्राय करप. तो मातसो फ्राय जालो काय भितूर अर्दे शिनलेले टमाट घालप, आनी 2 मिरच्यो घालप, आनी आपल्याक जाय ती भाजी घालप. हांवें हांगा फ्रेंच बीन्स घातला आनी बारीक शिनलेलो बटाट घातला. हितूर टेस्ट बरो येता. ते बी बरे स्टर फ्राय केले काय भितूर मागीर आलें आनी लसूण बारीक कुटून घालप. तुमी पेस्टूय यूज करूंक शकता. आनी मागीर धुवन घेतलेले तांदूळ घालप भितूर आनी ते बी बरे धुवन घेवप. मागीर भितूर स्वाद अनुसार मीठ घालप, हाफ टेबल स्पून ऑफ हल्दी पावडर, आनी जाय तितकें उदक घालप आपल्याक, आनी मसालो घालप, गरम मसाला तो बी आपल्याक जाय तितको तो घालप. मागीर भितूर थोडीशी कोथिंबीर घालप आनी 3 सिटयो काडप. कुकर थंड जालो काय मागीर बंद करप आनी इट्स रेडी. खूब टेस्टी जाता. Do like, share and subscribe my channel. Thank you.